जो देवान उजवाड आमकां दिलो तो आमी दुसऱ्याक दिवंक जाय. मोगाळ भावंडांनो, देवाचें उतर जर आयज संवसारांत नासलें आनी तें खंयच्याच मनशान मानून घेवंक नासलें जाल्यार कोणाकूच आयज थारोवन फावो जावचें नासलें. संवसारांत सगले कडेन आमकां पातकूच दिश्टी पडटात. हे कित्याक आजुनूय जायत्या जाणांनी देवाचें उतर मानून घेवंक ना त्या पासत. म्हजें म्हणणें अशें न्हय की आतां संवसारांत पातक ना म्हूण, तर जितलें आसा ताचे परस देवाचें उतर जर नासलें जाल्यार पातक वाडटलें आसलें. आयज देवाचें उतर ह्या संवसाराचेर आसा, ताकाच लागून पातक उणें जालां अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. आयज देवान वेंचून काडलेलीं पोरसां पातकांची येनात, तर देवाचे भिरांतींची येतात. तांकां शांती आसा, सवस्काय आसा, ती खुशालकायेन आसात. पूण जांकां आजुनूय देवाचें उतर मेळूंक ना, ती तर व्हड भार घेवन आसा. तांकां सगले तरेची चिंतनां येतात. मुखार कितें जातलें आनी आतां कितें घडटलें हेंच ती पळयतात. तर आमी कांयच चिंतपाची गरज ना. मनशाच्या जिवितांत जें कितें घडटा तें देवाचे येवजणे प्रमाणे घडटा. जर आमी चिंतीत रावले जाल्यार आमची इदाद वाडची ना, व आमी चिंतूंक ना म्हणून आमची इदाद ल्हानूय जावची ना. आमी खुशालकायेन रावया, सदांच देवाची स्तुती आनी भक्ती करुया. देव आमकां आपल्याच्या आशिर्वादान दवरतलो. इब्रोवांक बरयल्ली चीट 7 आविसर आनी तातूंतली 9 ओळ आमी वाचूया. हातूंत बरयल्लें आसा की 10वो वांटो घेणारो लेवी आणीनूच आब्रामाच्या वरवीं 10वो वांटो दिल्लोच अशें म्हणूं येता. म्हणजेच लेवीचो जल्म जावच्या पयलीं तो माल्कीसेदेकाक 10वो वांटो दितालो. ताणें हें कशें केलें तर ताच्या बापायक माल्कीसेदेक मेवलो तेन्ना तो ताचे भितर बियाच्या रुपान आसलो. आनी ह्याच तरेन आदामाचें पातक आमच्या भितर रिगलें. जशें गार्फ लायता तशें जें आदामान पातक केलें तेंच आमच्याय भितर रिगलें. जर देवान आमकां सगल्यांक धरून एदेन मळ्यांत दवरीत आनी आदामाक दिल्ली परिक्षा ताणें आमची घेतली तर कितें जातलें? आदामान केलें ताच्या परस चड आमी करूंक पावतले. मोगाळ भावंडांनो, आमी पयलींच पळयलां की क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं आमकां नितीवंतपण फावो जालें. क्रिस्त हो नव्या कुळाचो, सुटका जाल्ल्या नव्या मनशाचो मस्तक जावन आसा आनी सोबा ताजी कूड जावन आसा. ती ताजी नवी उत्पत्ती जावन आसा. सोबेची बुन्याद तो जावन आसा. दोनी जेजू क्रिस्त वो आयज तुज्या पसत आनी म्हज्या पसत जावन आसा. मोगाळ भावंडांनो, सोबा ही नवी उत्पत्ती जावन आसा. एक नवें कूळ जावन आसा. पावलो कितें म्हणटा तें पळयात. पयलो मनीस आदाम जिवंत प्राणी असो जालो. निमाणो आदाम जिवंत करणारो आत्मो असो जालो. पयलो मनीस मातयेचो जालो. दुसरो मनीस स्वर्गावेल्यान आयलो. पयली कोरिंथकारांक चीट 15 आविसर 45 ते 47 वळींनी आमी पळोवया. आतां तिसरो आदाम येवचो आसा, कारण क्रिस्त निमाणो आदाम जावन आसा. क्रिस्त हो दुसरो मनीस जावन आसा, पूण तो दुसरो आदाम न्हय. तो
निमाणो आदम जावन आसा. तो नव्या काळाचो, नव्या उत्पत्तीचो मस्तक जावन आसा. आनी ह्या आविसरांत एक असो शब्द आसा तो आमकां ह्या सुवातेचेर पळोवंक मेळटा. तो म्हणजे चड करून. हो जावन आसा म्हत्वाचो शब्द. पावलो ह्या सुवातेचेर म्हणटा, आमी आदामा वरवीं जें कितें इबाडलेलें तें क्रिस्ता वरवीं घेतलें. हाजोच अर्थ असो की आदामा कडेन जें नासलें तें क्रिस्ता कडेन आसलें आनी तें आयज आमकां फावो जालें. तर आमी ताच्या रोगतान नितिवंत जाल्ल्या कारणाक लागून चड करून ताजे वरवीं क्रोधा पासून साल्वार जातले. रोमकारांक चीट 5:20-10 कारण आमी दुस्मान आसतनाय देवाच्या पुता वरवीं चड करून आमचें थारोवण जावंक पावता. पयली कोरिंथकारांक चीट 15:20 आनी 21 आनी 22. कारण मनशाच्या वरवीं मरण आयलें, म्हणूनच मनशाचे मरणा उपरांत पुनर्जीवनपणूय आसतलें. कारण जशें आदामा वरवीं सगळे मरतात तशें क्रिस्ता वरवीं सगळे जिवंत जातले. आतां आदामा वरवीं मरण आयलें आनी तें मरण सगळ्या मनशां भितर रिगलें. हाचें उदाहरण घेवचें जाल्यार जेन्ना ल्हान भुरगें जाणें केदींच पातक करूंक ना तें मरता, तें आदामा वरवींच जावन आसलें. देवाचें उतर सोच जावन आसा. आतां पळयात, देवान मनशाक मरच्या पासत वो मनशाक मारचो म्हणून रोचूंक ना. मनशा पासत ताणें आपणाची येवजण केली. मनशाक जिवीत मेळच्या पासत ताणें आपणाच्या पुताची बोली केली. खरेंच मोगा बावळ्यानो, सुमर्थ मनशाक जिवीत दिवंक शकना. सुमर्थ नासली देखून पातक त्या काळार मेजूंक नासलें. ज्या वेळार सुमर्थ आयली त्या वेळार मनशाचें पातक दिसूंक लागलें, पूण मनशाक पातका पासून सुटका मेळनासली. पातका पासून सुटका मेळटली जाल्यार फकत दोनूय जेजू क्रिस्ताच्या रोगता वरवीं. तर आतां पळोवया रोमकारांक चीट 5:20 आनी 13. आदामा पासून ते मोजेसा पर्यंत पातक संवसारांत आसलेंच. त्या काळावेले पातक म्हणजे मनशां भितर आसलोली दुस्मानकाय. जरी कायनान पातक केलें तरी देवान ताका मारून उडोवंक ना. कायनान केल्लें पातक तर खूब व्हड जावन आसलें, पूण त्या वेळार देवान असो कायदो घालूंक नासलो की खून करचो न्हय. तर कायनाक वाचोवचे पासत देवान आज्ञाय दिल्ली आसली. कायनाचो पूत लामेक आणे केल्ल्या मनशाच्या खुना बद्दल अशें म्हणटा, एका मनशान म्हाका गाय केले, एक तोनाट्यान मुजेर गांव घातलो, म्हणून हांवें ताका जिवन मारलो. कायना पासत 7 फावटी सूड घेवचो, तर लामेका पासत 77 फावटी सूड घेवचो. उत्पत्तीचो 4:23, 23 आनी 24 आमी पळोवया. लामेका कडेन खुनाचें कारण आसलें आनी व्हड बुट्टीच्या काळार तर सगळे मनीस पातकान बुडोवन गेल्ले आसले. तांचें जिवीत सारकेंच पिड्ड्यार जाल्लें आसलें. पृथ्वीचेर मनशाचें दुश्टपण खूबच वाडलेलें आसलें. तांच्या मनांतल्यान येणारी सगळी येवजण वायटूच जावन आसली. उत्पत्तीचो 6:20 आनी 5. पूण तातूंतल्या कांय जाणांनी 10 आज्ञा मोडूंक ना, कारण त्या काळार 10 आज्ञा दिवंक नासल्यो. तरी पूण ताणीं तातूंतलो खंयचोच गुन्यांव करूंक नासलो. पूण ते पातकी आसले म्हणून तांची न्हीद अशे तरेन जावंक पावली. तर मोगा इश्टानो, जीं अनभावार्थी आसात आनी जीं शेणलोलीं आसात तांच्या संबंदीचो जबाब आमकां
ह्या सुवातेचेर पळोवंक मेळटा. हाजो जबाब असो आसा की सगळींच मनशां त्या कुळांतलीं शेणलोलीं आसात. तुमकां हें मानून घेवंक कठीण लागतलें, पूण तुमी आनी हांव शेणलोलीं आसात. आमी शेणलेल्या कुळांतलीं जावन आसात. बरो म्हटलेलो कोणूच ना, उत्तम असो कोणूच ना. आयज आमकां सुटकेची गरज आसा. इतलेंच न्हय तर मनशाची येवजण सुद्दां देवा पासून बरीच पयस जाल्ली आसा. पूण देवाची येवजण मनशा संबंदी बदलूंक ना. मोगाळ भाव भयणांनो, आदामा पासून मोजेसा पर्यंत मरणान आपणाचें राज्य केलें. पूण जाणें पातक करूंक ना ताजेरूय मरणान आपणाचें राज केलें. आदाम हो येणाऱ्या क्रिस्ताचो रूपकार जावन आसलो. रोमकारांक चीट 5 आनी 14 ओळ. मोगा इश्टानो, आदामा पासून मोजेसा पर्यंत मरणान एका राजा सारकें काम केलें. हें सोत पावलू ह्या सुवातेचेर सांगता. 10 आज्ञा जरी त्या काळार तांकां दिवंक नासल्यो तरी मनीस पातकीच जावन आसलो. इश्टानो, मरण हें उतर 3 तरेन पवित्र पुस्तकांत उपेगात हाडलेलें आसा. एक म्हणजे कुडीचें मरण. हाजो संबंद कुडीशी येता आनी कुडी पासून आत्मो वेगळो जाता. इतलोच हाजो अर्थ जावन आसा. आनी आदामाच्या पातकाक लागून हें मरण मनशा पर्यंत पावता. दुसरें म्हणजे आत्मीक मरण. हाजो अर्थ देवा पासून पयस वचप आनी ताच्या विरुद्ध बंड करप. आनी होय स्वभाव आमी आदामा कडल्यान घेता. आमी देवा पासून पयस गेल्ले, ताकाच लागून देवान आमचेर मरण हाडलें. इफिस्कारांक चीट 2 आनी 1 ओळ. पवित्र पुस्तक हें चित्र आयज आमकां दाखोळ करता. आनी तिसरें मरण म्हणजे सासणाचें मरण. पवित्र पुस्तक आमकां ह्या तिसऱ्या मरणा संबंदी सांगता. ह्या मरणाचो अर्थ आसा की मनीस सासणाच्या सासणाक देवा कडल्यान पयस वेतलो. म्हणजेच मनीस देवा कडल्यान पयस जाता. जो पर्यंत मनशाची सुटका जायना तो पर्यंत मनशाक सासणाचें जिवीत मेळूंक शकना. रोमकारांक चीट 5 आनी 15 ओळ. क्रिस्ता वरवीं आमकां जिवीत मेळटा आनी एदेन मळ्या परस बरे सुवातेचेर आमी पावतात. एका मनशा वरवीं संवसारांत मरण आयलें, पूण देवाच्या पुता वरवीं संवसारांत जिवीत आयलें. हें जिवीत सादें नासून सासणाचें जावन आसलें. 14व्या ओळीन अशें दिसता की मरण एका राजा सारकें राज करता. एका मनशान केल्ल्या चुकीक लागून सगळ्या मनशाचेर मरण आयलें. चुकीक लागून मरणान संवसाराचेर आपली राजवट चलयली. आतां जेजू क्रिस्ता वरवीं जिविताक नवी उर्बा फावो जाल्ली आसा. मनशा कुळाक बोरवोसो उत्पन्न जाल्लो आसा. जेजूच्या रोगता वरवीं मरणाचो नाश जाल्लो आसा. मनशाक उर्बा फावो जाल्ली आसा. फकत मनशान मुखार सरून जेजूक आपणाचो सोडवंडार म्हूण मानून घेवंक जाय. आनी हें क्रिस्ताचें देणें तुमकां फुकट फावो जातलें. 18वी ओळ. मरण आदामा वरवीं तर जिवीत क्रिस्ता वरवीं. 19वी ओळ. जशें एका मनशान देवाचें उतर मोडलें आनी सगळे पातकी जाले, तशेंच ही एकूच आज्ञा पाळल्यार जायते जाण नितीवंत जावंक पावतात. मोगा इश्टानो, पातकान मरण जरी हाडलें तरी कुरपे वरवीं नितीवंतपण संवसारान आयलें. आयज दुनिया जेजू क्रिस्ताचे कुरपे वरवीं आनी संवसारान जियोंक शकतात. जशें पातकान मरणाचेर राज केलें तशें नितीवंतपणान जिविताचेर राज केलें.
मरण हें कोणाकूच चुकना. आयज कितलेशेच लोक मरून गेले. जायत्या जाणांच्या घरांनी आयज रडप चालू आसा. पूण ते खंय गेले? खंयचे सुवातीचे गेले? केन्ना तरी तांणी दोनया जेजू क्रिस्ताक मानून घेतलेलो ताजें उतर केन्ना तरी तांच्यांनी आयकल्लें? खरेंच मोगाळ भाव भयणानो, आयज संवसारांत दूख हे मनशाचेर येता. कित्या वरवीं? मनशाच्या पातका वरवीं. आयज मनशाक सोडवणदाराची गरज आसा. मनीस ह्या त्या सुवातीचेर वेता. आपणाक कोण तरी सोडयतलो काय? आपणाक कोणाचो तरी आदार मेळटलो काय? आपणाक आयज सुटका मेळटली काय? हेंच तो चिंत्ता. तरी पूण ताका खरी आनी जिवी वाट मेळना. हें कित्याक तर ताणें आजुनूय खरो देव कोण हें सोदून पळोवंक ना देखून. जेजूच्या रोगता वरवीं मनशाक सुटको फावो जाता. मोगाळ भाव भयणानो, देवाचीं उतरां आमी तुमकां सदांच घेवन येता. सदांच तुमी तीं आयकतात. तीं आयकल्या उपरांत तुमकां तो दीस बरो वेता. तरी पूण तुमी ह्या उतरां संबंदी तुमच्या शेजाऱ्यांक, सोयऱ्यांक केन्ना तरी सांगलां? तुमकां तारण मेवलें. तुमी सुर्गीच्या राज्यांत वेतले. तुमकां कांयच भिरांत ना. पूण तुमच्या सोयऱ्यांचें कितें? तुमच्या शेजाऱ्यांचें कितें? इश्टानो, तुमकां अशें दिसता की तांचो नाश जावचो आनी आमी स्वर्गार वयचे? ना. अशें जर तुजें चिंतप आसा जाल्यार आयजूच तें कडेक काड. हो सर्ग सगल्यां पसत जावन आसा. जेजू क्रिस्ताचो मोग सगल्यां पसत जावन आसा. तो तुका, म्हाका, आमच्या सोयऱ्यांक आनी आमच्या शेजाऱ्यांकूय. मोगाळ भाव भयणानो, आमचें जिवीत आमी गुप्ती दवरूंक जायना. जो देवान उजवाड आमकां दिलो तो आमी दुसऱ्याक दिवंक जाय. रोमकाराच्या 6व्या आविसरांत पावलो पातकी मनशां पसत कांयच उलयना. तर पावलो ह्या सुवातेचेर दाखोळ करता की जे पातकान रावन आसतना जेजू क्रिस्ता वरवीं मेल्यात तांची पातकां बोगसता ते नितिवंत अशे जाल्ले आसात. हेंच पावलो ह्या सुवातेचेर आमकां दाखोळ करता. भावार्थ्यांक आतां नवो स्वभाव, नवें मन फावो जाल्लें आसा. तर ह्या नव्या मनान आनी ह्या नव्या स्वभावान आमी हें क्रिस्ती जिवीत सारकें सारुया. दोनया जेजू क्रिस्ताचे येण्याची वाट आमी पळोवया. जेन्ना तो येतलो तेन्ना तो आमकां आपणाच्या सांगाता घेवन येतलो. आनी तोच दीस सगल्याहून सुंदर, आनंदाचो, खुशालकायेचो आसतलो. तर मोगाळ भाव भयणानो, खरेंच देवाचीं उतरां तुवें आयकलीं. देवाचीं उतरां आयकून तुका खुशालकायी मेवली जायत. आयज जरी तुजी कसलीय मागणी आसत, तुज्याच काळजांत ती दवरूं नाका. आयजूच चीड बरय आनी म्हाका कळय. हांव तुज्या पसत मागणें करूंक पळयतां. तर मोगाळ भाव भयणानो, आयची कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळींत आमी परत मेळुया.